नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. केंद्रीय अर्थसंकल्पात मरीनटाईम खातीर तजवीज केल्ल्या निधीक लागून गोंयची ब्ल्यू इकॉनॉमी घटमूट करपाक मजत जातली तशेंच शिपींग बंदर नुस्तेमारीक लेगीत हाका लागून फायदो जातलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ल्हान तशेंच मध्यम उद्देगा खातीर रिणाच्या स्वरुपात क्रेडीट सुविधा, डिजीटल मळाक घटमूट करपाक साधन सुविधा उबारप, मनीस कुशळटाय, पर्यटन, भलायकी, आदिवासी कल्याण, पर्यटन थळांची उदरगत, हेल इन इंडिया, एअर कार्गो येरादारी घटमूट करप, बंदरावयल्यान फार्मा एक्सपोर्ट अशे म्हत्वाचे निर्णय बारीकसाणीन विचार करून घेतल्यात. हाका लागून अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सादर केल्लो हो अर्थसंकल्प सर्वसामान्यांचो विचार करून एक समतोल आशिल्लो अर्थसंकल्प जावन आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. ह्या सगळ्या निर्णयाचो गोंय राज्याक फायदो जावन रोजगार तशेंच येणावळ मेळपाक हे वरवीं मजत जातली अशेंय तांणी हे वेळार सांगलें. दिल्लींतल्या 70 विधानसभा सुवातां खातीर आयज मतदान जाता. मतदान सकाळीं 7 सुरू जालां आनी ते सांजे 6 मेरेन चलतले. 699 उमेदवारांची निवड करपा खातीर 1,56 लाखां परस चड मतदार आयज मतदान करतले. मुखेल उमेदवारां मदीं आम आदमी पक्षाचे राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल, दिल्लीच्यो मुखेलमंत्री आतिशी, दिल्ली सरकाराचे मंत्री गोपाल राय, भाजपचे विजेंदर गुप्ता, परवेश वर्मा, रमेश बिधुरी, कैलाश गेहलोत आनी काँग्रेसच्या संदीप दीक्षित, हारून युसूफ आनी अलका लांबा हांचो आस्पाव आसा. मतमेजणी शेनवारा 8 फेब्रुवारीक जातली. पणजी स्मार्ट सिटीचे 35 प्रकल्पां मदले 26 प्रकल्पाचें काम पुराय जालां अशी माहिती स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचे मुखेल अधिकारी संजीत रॉड्रिक्स हांणी दिल्या. कांय प्रकल्पाचें काम 31 मार्च मेरेन पुराय जातलें अशें तांणी हे वेळार सांगलें. स्मार्ट सिटी प्रकल्पा वरवीं सुरू आशिल्ल्या कामाचो नियाळ दिवपाक घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. रस्त्याची चडशीं कामां 31 मार्च मेरेन जातलीं तशेंच लँडस्केपींग, फुटपाथ, रंगकाम ही कामां 30 जून मेरेन जातलीं अशी माहिती तांणी हे वेळार दिली. कोंकणी भाशेचे दायज तरणाट्यांनी फुडें व्हरपाक जाय. सरकार कोंकणी भाशे खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो राबयतात. ह्या येवजणेचो लाव घेवन कोंकणी भाशेक समृद्ध करपाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. कोंकणीच्या साहित्यान आनीक भर पडपाक जाय त्या दिकेन साहित्यिकांनी काम करचें अशेंय तांणी म्हळें. गोंय कोंकणी अकादेमी वतीन 38वो राजभासा दीस आनी कोंकणी साहित्य आनी भाशा सेवा पुरस्कार भेटवण सुवाळ्याचें आयोजन केल्लें. त्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. ह्या वेळार दिल्ली साहित्य अकादेमीची उपाध्यक्षा प्रोफेसर कुमूद शर्मा, राजभाषा सचीव प्रसाद लोलयेकर, राजभाषा संचालनालयाचे संचालक प्रशांत शिरोडकार, गोवा कोंकणी अकादेमीचे सचीव पराग नंगरसेकर तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. भारत हो भोवभाशीक देश, मात ग्लोबलायझेशनच्या काळांत भारतांतल्यो सुमार 2500 भाशा लुप्त जायत चल्ल्या अशें युनेस्कोची नोंदी म्हणटा. आमच्यो भाशा आमकां आमच्या संस्कृताये कडेन, इतिहासा कडेन, लोकजिणे कडेन जोडटा तशेंच देशाचो एकचार तिगोवन दवरता अशें मत कुमूद शर्मा हिणें ह्या वेळार उक्तायलें. भाशेची जपणूक म्हळ्यार स्व-अस्तित्वाची जपणूक अशेंय तांणी हे वेळार खासा नमूद केलें. मुरगांव बंदरांतल्या उड्डाण पुलाक जोडपी मार्गार घातिल्ली गेट मुरगांव बंदर प्राधिकरणाक काडचीच पडटली अशी शिटकावणी वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. मुरगांव बंदराक जोडपी नव्या उड्डाण पुलाचें एक सप्तका पयलीं केंद्रीय रस्तो आनी म्हामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांचे हस्तुकीं जालें आनी दुसऱ्याच दिसा बायणांतल्या त्या पुलाक जोडपी मार्गाचेर मुरगांव बंदर प्राधिकरणान गेट घाली. ताका लागून फुडाराक बायणांतल्या लोकांक हो मार्ग बंद जावपाची भिरांत उप्रासल्या. हालींच ह्या विशयाचेर नगराध्यक्ष गिरीश बोरकारान तिडक उक्तायल्ली. ह्या विशयाचेर उलयतना आमदार साळकार हांणी म्हळां की आपणें हो प्रस्न मुखेलमंत्र्यांक मुखार मांडला आनी मंत्र्यान हातूंत लक्ष घालून तो सुटावो करपाचें उतर दिलां. नाजाल्यार आपूण थळाव्यांक घेवन रस्त्यार येवपाची शिटकावणी आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. गोंयांत मादक पदार्थ विरोधी कारवाय करतना कोलवा पुलिसांनी 2 गांजा पुरवणदारांक अटक केल्या. अटक केल्ल्या दुबावितांची नांवां राकेश मेघवाल आनी सागर पाणिग्रही अशीं आसून ह्या दोगांकूय उदयपूर आनी ओडिशा हांगासावन अटक करून हाडल्यात. ही कारवाय कोलवा पुलिसांनी केली अशी माहिती दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा हांणी काल मडगांवां घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिली. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकपाक मेळटल्यो आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.